खाज एक कडेन खाता आनी खाजयता दुसरे कडेन. तेजे आनी तेजे फॅमिलीचें बरें ना. आनी तेन्ना हांवें तेंचे डेप्युटी कलेक्टराक वचून तेंचे सॉल्व कर म्हटलें. सो हो थंय आपल्या भावाक आनी त्या भावाच्या बायलेक त्रास करतालो. तो एक तेका राग आसलो. बरें आतां फ्लाय ओवर ब्रिजचो तो हें सब्जेक्ट घेवन तो आयला लोकां फुडें. फ्लाय ओवर ब्रिजचा बद्दल म्हाजें आनी तेजे भितर कांयच इनवॉल्वमेंट ना. कारण फ्लाय ओवर जावो हें जी कंपनी आसलेली तेंचो प्रपोजल आसलेलो. आनी तेका जे स्थानीक लोक आसलेले तेंचे दुकानवाले आनी आतां जे ते भितर आहात ते लिडर ते सुद्दां सगळे ऑब्जेक्शन करून तांकां थंय रिटर्न कंप्लेंट दिल्या. हांवें ना म्हाजी चॅलेंज आहा की हांवें खंयच रिटर्न ताका दिला काय म्हूण नोट घातला काय म्हूण कितें. पण तुम्ही सरकारान असले म्हणटा तो त्यामुळे तुमची जबाबदारी असली. सरकारान कोण प्रपोजल म्हाजे कडेन घेवन आयला. तो आयला आनी थंयचे स्थानीक कोण आयल्या. एकटो कोण म्हाजे कडेन आयला ताणें सांगचें ह्या मनशान तुज्या कडेन बाबू कडेन प्रपोजल घेवन गेल्लो आनी बाबून तें करूं ना म्हणून. तो म्हणटा की ते फ्लायींग ओवर्सच तुम्ही तेका विरोध केलो म्हणून. ना हांव कसो विरोध करतलो. हांवें करूं खंय आहा रिटर्न. हांवें सायन मारून थंय कितें दिल्या. थंय रिटर्न आहा ते थंयचे जे लोक आसा स्थानीक आनी थंयचे सरपंच आनी थंयच्यांनीच लेटर दिला की तो नाका म्हणून आमकां. पण म्हाजें कसलेंच ऑब्जेक्शन ना. म्हाका फ्लाय जो प्रपोजल आहा तो तेंच्यांनी करचो आनी फुडें व्हरचो. पण हांवें तेका केन्नाच रोखूं ना. मग तुमचें म्हणणें अशें आहा की थंयसले स्थानीक जेन्ना पंच सरपंच तांचो त्या फ्लायींग ओवरासाक विरोध आसलेलो. आनी तेंच्यांनी रिटर्न दिला पंचायतीक हें नोट लेटर दिला. तशेंच गव्हर्मेंटाकूय धाडला. पण ह्या लोकांनी केन्नाच खंयच्या दारगोच्या मनशान खंयच्यान येवन म्हाका केन्ना विचारूं ना की बाबू हांगा फ्लायओवर ब्रिज जाय म्हणून. फ्लायओवर ब्रिज जो आहा हें प्रपोजल कंपनीचें आसलेलेंच न्हय. पूण ताका विरोधय त्या टायमाचेर भरपूर जाल्लो. विरोध जालो तुमच्या नाका म्हणून. तुम्ही नाका म्हणून विरोध. मग तो नाका म्हणून ते करपी कोण आसलेले तर. येस ते दुकानवाले सगळे. आनी तेंच्यांनी रिटर्न थंय ऑलरेडी पंचायतीन पयल्या ते सगळे मेळटले. कोण एकटो जेन्ना फ्लायओवर थंय रस्ते जेन्ना चालू जाता तो रस्तो सकयल आसलो तो वयर करपी हांव. त्या दुकानाक सगळ्यांक फॅसिलिटी दिवपी हांव. पण कोण एकट्यान येवन समज म्हाका सांगलें की बाबू हांगा फ्लायओवर ब्रिज जायत म्हणून थंयच्या लोकांक जाल्यार हांव मुखार वयतालो घेवन तें. पण तेन्ना कोणेच कांय सांगूं ना. जेन्ना हायवे जाली आनी आतां त्रास जावपाक लागलो तेन्ना लोक जागृत जाले की फ्लायओवर ब्रिज थंय जायच म्हणून. पूण ते सगळे तुमच्याच कपळाचेर मारपाक सोदता. म्हाजेर कशें मारतलो. म्हाजे कडेन कोण आयिल्लो तेन्ना सांगपाक. एकटो कोण आयलो तेणें नांव दिवचें. आपूण बाबूक सांगलां बाबून करूं ना म्हणून. म्हणजे हांकां जबाबदार स्थानीक थंयसले. थंयचे जे बिझनेसमॅनवाले आहा पळय ते जबाबदार जाले. तुमी ना. हांव कसो जातलो. हांवें थंय तांकां जे पेडणेकरांक जाय तें जें करूं ना जाल्यार हांव जबाबदार जालो. हांवें आजून पेडणेकरांचो म्हणटा तो शब्द केन्ना भायर उडूं ना. हे हावेलीन बी म्हणटे पर्सनल तेजो तो राग काडपाक तो म्हाजे बद्दल उलयता. जे तेजे फॅमिली मॅटर भितर तेणें आपल्या भावाक आनी भावाच्या बायलेक जो त्रास दिलो आनी डेप्युटी कलेक्टरान ताका ती केस घेतली तेजे बद्दल हांव तेजे भितर इनवॉल्व जालो म्हणून तो म्हाजेर राग काडटा. आनी कांयच ना. तेणें केन्ना म्हाका रिटर्न दिला. तेणें सांगचें बाबूक आपणान हें एप्लिकेशन दिल्लें हें कर म्हणून केला काय म्हणून. सो तांचे आनी एक अशें म्हणटा की तुमी थंयसर कुशीक जमीन घेतली म्हणून ह्यो तुमी. तो संबंद येना. तेजो आनी त्या जाग्याचो आनी ह्या जाग्याचो संबंद येना. ते आमच्या चल्यान कितें तरी घेतला तें म्हाका दिसता कोणा तरी मुस्लिमा कडेन. म्हाका कांय खबर ना तें. पण हेज्या बद्दल हें आनी तेजे भितर कसलोच येना. तें खंय पयस पडटा आनी हें खंय पयस पडटा. फ्लायओवरचो कोणें आयला म्हणजे कितें बाबा तुमकां अशें दिसता कितें आतां इलेक्शन आयलें त्याच्या खातीर तुमकां बदनाम करपाचो. इतलेंच की तेजो जो मॅटर आहा तेज्या भावाचो आनी तेज्या भितर कांयच थंयचे स्थानीक लोकांनी बाबू मातशें जातालें काबार कर म्हटलेलें आनी तें आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिल्लें. न्हू ह्यो सगळो जो फ्लायींग ओवर्साचो विशय करून तुमकां बदनाम करपाचो प्रयत्न चालू आसा. आनी काय ना नाल्यार एकट्यान भायर सरून सांगचें की बाबूक आमी हें सांगलेलें आनी बाबून करूं ना म्हणून. अशी पेडण्या मतदारसंघान खंयची गोश्ट आहा की बाबूक सांगला आनी बाबून करूं ना ती. ताणें सांगचें. खरी कापास्त आसल्यार त्या हेणें हावेलीनान सांगचें की बाबू कडेन आपूण नोट घेवन गेला बाबून करूं ना. या बाबून रिटर्न नोट दिवन तो स्टॉप केला म्हणून गव्हर्मेंटा कडेन. तशें कित्याक दिवचें तुमी स्टॉप करूंक. म्हाका कित्याक पडला कितें बरें जातालें. तेन्ना कोणाचोच प्रपोजल येवना थंय फ्लायओवर ब्रिज जावपा जाय म्हणून. फ्लायओवर ब्रिज हो केन्ना आयलो की जेन्ना ट्राफीक वाडली आनी हायवे जालो तेन्ना लोकांक दिसपाक लागलें की थंय त्रास जाता म्हणून. आनी तो प्रपोजल आसलो हायवेचो तो जाला.
काय उपकार करूं ना गव्हर्मेंटान. जो प्रपोजल थंय आसा आनी येदे व्हडले मॅटर थंय एक्सिडेंट जाले आनी लोक जागृत जाले, लोकांक जाय आसलो फ्लाय ब्रिज, तेन्ना फ्लायओव्हर ब्रिज जालो. हो हावेलीन खंय आसलो हो जो बडबडटा तो, जेन्ना थंय फ्लायओव्हर ब्रिज जालो तेन्ना कित्याक कोण उगडूं ना तेणें? तो म्हणटा आपुणच ताका विरोध केल्लो. खंय कसलो विरोध रेणे? हो सांगून दी मरे विरोध केला तेणें कितें दिलां म्हाज्या कडेन? रिटर्न तरी कितें दिवपा जाय न्ही, तें दिलां काय म्हणून? नाल्यार फ्लायओव्हर जाय म्हणून कोणाक ते पंचायतीक झगडला हें जालां. हो लास्ट मिनटाक तें जेन्ना ट्राफीक त्रास जावपा लागलो तेन्ना उलयता तो. तेजे पयलीं जो रस्तो जातालो पळय तेन्ना कोण येवना आनी कोणाक तेन्ना नाका जाल्लो फ्लायओव्हर. म्हणजे आतां इलेक्शन आयलें म्हणून हें सगळं इलेक्शन आतां पळय सगळे आमी बरें केल्यार कोण ना कोण दुश्मन आसतात, कोण ना कोण कितें उलयता तेजे भितर हो एक ताका खंय घेवन बसला. हेजें हांवें सगळें कितें काम केल्लें आसा कोणाची हावेलिनाची, कळ्ळें काय? आतां ते फॅमिली मॅटर म्हणून हे आमकां त्रास जाला. लोक सांगतात न्ही कितें बाबू जातालो बरें कर, पडप आनी हो त्रास घेवन बसप. म्हणजे सगळे लोक सगळे बरें उलयताले म्हणून अशें आसना. कोण ना कोणाचे भितर कीड आसताच न्ही, तेजे भितर ही एक कीड.